म्हणून की गेली 15 वर्ष झाले त्यांना नारायण जळगावकर सरपंच आशिल्लो आणि त्यानंतर भारती नायक तेन्नापासून आमचे प्रयत्न चालू आशिल्ले आणि वाडी जंक्शन आसा थंय जो प्लॉट आसा तो प्लॉट आमी घेवन बरी पंचायत बिल्डींग उबी करची अशें आमी ठरयलें. पूण काही कारणां लागून त्या वेळार तें आमचें काम जालें ना. त्या वेळार पुंडलीक सावंत जो आमचो महालक्ष्मी देवळाचो त्या वेळार अध्यक्ष आशिल्लो ताच्या माध्यमांतल्यान आमचें तें चालू आशिल्लें. पूण कर्मधर्म संयोगान आसूं किंवा इतर गोश्टी लागून तें आमचें साकार जालें ना. आनी त्या नंतर असोच एक विशय आयलो की आमच्या जी पंचायत आसा ताचे सकयल जो रस्तो आसा ताचे मुखार जी जागा शेत आसा तें कितें आमी घेवचें आनी तें जर घेतलें जाल्यार खुबश्यो गोश्टी जातली. तेन्ना सरपंच बाब दिनेश आशिल्लो आनी ताजे फाटल्यान सगळे पंचायतीचे हे म्हणजे जो आमचो नानाचो चलो हर्षल तळावकार हो सगळे डॉक्युमेंट्स तयार करपा खातीर ताणें म्हाका खूब मदत केली. आनी सुरवातीच्या काळांत सगळे डॉक्युमेंट्स ताणें स्वता एकठांय केले आनी म्हजे कडेन पावयले. आनी त्या नंतर दिनेश आनी त्या वेळा वयले सगळे पंच जे आशिल्ले तांणी ही सुरवात केली. पूण आमकां एक अडचण आयली टेनंटेड लँड गव्हर्मेंट घेवंक शकना आनी त्या खातीर कायदो बदलपाक जाय आशिल्लो. आनी कायदो बदलपाक आमकां अंडर 18K म्हाका 1 वर्स लागलें. आनी हो कायदो हांवें इतलो मनानी केलो की तातूंत कोणाकूच कांय सांगपाक मेळना. आनी एट लास्ट फाटले एसेंब्ली सेशन जें जालें तेन्ना ताचे पयलीं जे आमी ऑर्डिनन्स काडिल्ले ते खंयचेय ऑर्डिनन्स जर काडले आसत जाल्यार कायदो करता आसतना आमी एसेंब्ली बील घालून ते पास करपाक जाय. आनी त्या प्रमाणे मुख्यमंत्र्यान हो कायदो करता आसतना आनी बाब निलेश काब्राल आनी बाब अलेक्स सिक्वेर ह्यांनी दोगांनी म्हाका खूब मदत केली. आनी ताचे बरोबर बाबूश मनसराज जो रेवन्यू मिनिस्टर आसा तांणी म्हाका मदत केली. आनी गोंयांत पयले फावट हांवें अंडर 18K टेनन्सी एक्टा सकयल जी जमीन आसा तो कायदो बदलपा खातीर जो प्रयत्न केलो ताका फळ आयलें. आनी त्या खातीर आज अंडर 18K अंडर टेनन्सी एक्ट कोणीय पंचायत बॉडी आसूं जिल्ला आसूं किंवा एनी सरकारी एज्युकेशन सरकारी कॉर्पोरेशन आसूं अंडर दॅट 18K ह्यो जमनी घेवन गव्हर्मेंटाचेच प्रोजेक्ट हाडूंक शकता. तातूंत आमची पंचायत बॉडी आसा जी ऑटोनॉमस बॉडी आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची तांच्या माध्यमांतल्यान आमी कितें करूंक शकता. फाल्यां सकाळीं पंचायतीक दिसलें की आनी एक जमीन अशी आसा तांणी आनी ती जर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटाक दिवपाक जाय जाल्यार तेंय प्रोविजन आमी स्वता करून घेतला. कारण खुबशीं एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनां गांवांतलीं जीं आसा तीं अत्यंत कमी जागेक कार्यरत आसा. आनी ही एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट बरे जाग्यार वचून बरें शिक्षण गांवांत जर मेळटलें आसत अश्यो पडींग टेनन्सी जमीन आसा जातूंत शेत रोयना गेली 25 वर्सां शेत रोयना अशे प्रोजेक्ट जर ह्या जमनींनी हाडून भाटकाराकूय फायदो जातलो टेनंटाकूय फायदो जातलो आनी गांवांत एक नवचैतन्य तरान चालू जातलें. कारण तांचे भुरगीं जीं आसा थंय एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटां ती जमीन मेळटली एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट बरी बिल्डींग उबी करतली आनी बऱ्यो गोश्टी गांवच्या भुरग्यां खातीर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट करतली. आनी तें प्रोविजन आमी ह्या एक्टांत केल्लें आसा. आनी त्या बद्दल मुख्यमंत्री आमचे रेवन्यू मिनिस्टर आतांचे बाब लॉ मिनिस्टर बाब अलेक्स सिक्वेर आनी दुसरी व्हेरी इम्पॉर्टंट त्या वेळार ज्यांनी ही फायल मुखार व्हेली ते आज जरी मंत्री ना बाब निलेश काब्राल हांचें नांव घेतल्या शिवाय हें कंप्लीट जावचें ना. ताचे फाटल्यान जरी हांव आसलो ह्या लोकांनी म्हाका हातभार लायलो म्हणून 18K ही जे आमी सबस्टिट्यूट बीन घातलें अंडर टेनन्सी एक्ट आनी जमीन कॉर्पोरेशनां किंवा आमच्या गव्हर्मेंट आस्थापनांत घेवपाक
मेळ्ळी ती त्या लागून मेळ्ळी त्या बद्दल त्यांचेंय हांव मनापासून अभिनंदन करता आणि गोंयच्या लोकांनी असोच जर साथ दिली आसत जाल्यार बऱ्यो गोश्टी प्रत्येक पंचायतींत आनी म्युन्सिपाल्टींत हेच्या मुखार गोंयांत जावंक शकता. साधारण कितली जमीन तुम्ही साधारण हांवें जी घेतल्या ती 7,000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतल्या आणि त्या खातीर हांवें पयलींच सांगलां उतू नायक आनी ताचे सगळे भुरगे आनी आमचे रामनाथ सावंत आनी तांची फॅमिली हांचें हांव मनापासून अभिनंदन करता. हय तांच्या हातून अभिनंदन करता कारण तांच्या खातीर हें सगळें जालें नाजाल्यार हें जावंक शकनाशिल्लें हें म्हाकाय खबर आसा. पंचायत तुम्ही बांधतले तर प्लॅनिंग कसं असतं साधारण एक ग्राउंड प्लस 2 जावं ग्राउंड प्लस 1 इट शूड बी मिनिमम ग्राउंड प्लस 2 इट शूड बी कारण येदे व्हडले जागो इतलो घेता ताचो योग्य उपयोग जावपाक जाय. आगामी काळात आणि खंयच्या पंचायतींक अशें सुसज्ज सभागृह मेळटलीं तशें इतलेंच न्हय खूब पंचायतींत अशी परिस्थिती आसा पंचायत बिल्डिंगूच ना आनी त्या खातीर फाटल्या फावटी तुमकां खबर आसा मडकय पंचायतीन हांवें एक फ्लोर जो RDA अंडर बांदिल्लो ताचो फूल फ्लोर हांवें युटिलायज केलो पंचायती खातीर आनी त्या खातीर मडकय पंचायत आज बरी आसा. पूण बाकी कडेन फॉर एग्जाम्पल पुणे बी अशें आमकां गरज आसा. पुणेची पंचायती बरी जावपाक जाय मोठी पंचायत जावपाक जाय. पुणे भरभराटीक आयला कारण इंडस्ट्री पुणे आशिल्ल्या कारणान खुबश्यो गोश्टी पुणेंत जावपाक जाय आनी थंय केला आनी त्या बरोबर हाची जी वाड आसा बांदोडेची ती प्रयत्न आमचो चालू आसा.